पळोवंक शकता आमी हांगा पणजेसून 4 किलोमीटर पयस मेर्शेर बामणपाटान आयिल्ले आसा आनी एक अनोखी गजाल जाल्ली आसा। तातूंत म्हणटा ती वायरीचेर तुमकां पळोवंक मेळटले तेंडल्यो। आनी आतां म्हणीत जाल्यार म्हणूंक शकता की एग्रीकल्चर आनी इलेक्ट्रिसिटीचें मिलन जाल्लें आसा। आनी तुमी फाटल्यानूच पळोवंक शकता इलेक्ट्रीक पोलार वायरीचेर सगळे कडेन तेंडल्यो लागलेल्यो आसा। आनी एक अशी हे इन्फॉर्मेशन दिवंक सोदता की सगळे कडेन जे इलेक्ट्रिकल पोल्स जाल्ले आसा आनी सायन बोर्ड जाल्ले आसा तांचेर सगळे क्रिपर्स जाल्ले आसा, तांचेर कोण लक्ष दिना। सो जेन्ना रातचे लोक वतात तेन्ना तांकां ते सायन्स दिसनात आनी मागीर एक तर एक्सिडंट जाता नाल्यार आनी कितें दुर्घटना जाता नाल्यार आनी कितें जाता। सो हाचेर गव्हर्मेंटान दखल घेवची आनी हें साफ करचें। हे अशें म्हणटा ते एग्रीकल्चर आनी इलेक्ट्रिसिटीचें जुळन जाता तें बरें आसा, पण फुडें अशें जावचें न्ही। म्हणजे एग्रीकल्चराच्या जाग्यार आनी इलेक्ट्रिसिटीच्या जाग्यार तशें आसचें। तुमी पळोवंक शकता द गोवन। हांव नारायण पिसुर्लेकर।